आमकां भितर घालून आमकां सुळार मारून जी सरपंचान जे आज कामां केल्या चोरयेची चोरपाचे आनी पयशे काडून जे दिलावर खान हे कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्या हांगा येवन पळयल्या ज्या प्रोटेक्शन वॉला खातीर 10 लाख दिले ती प्रोटेक्शन वॉल हांगा खंयच दिसना। जानू गांवकर हावस टू मेन रोडार वचा आनी पळयात तुमी हांगा ही दशा आज कितें जाल्ली आसा ती पावसाच्या हातूंतल्यान हे सगळे जी माती आसा ती कट जावन आज ड्रेनेजा भितर पडप आसा। ही ड्रेनेज तर पळयलें जाल्यार आनी सांगपाचेंच ना। हांगा फक्त मातयेचेर मुराद आनी सिमेंटाचो बेश्टो उदक मारून हे ड्रेनेज केल्लें आसा। सो हे सगळें इतलें केलां सरपंचान बरे भशेन काम जालां म्हणून कंप्लिशन सर्टिफिकेट दिल्या आनी पयशे पास केल्या दिलावर खानाक आनी केलां तें केलां हातूं भितर आमचोय सहभाग घाला। आमकां कित्याक रे हातूं भितर घाला? हे चोरी करतले तुमी खातले तुमी आनी आमचो सहभाग कित्याक? एनामी असली आमचे कित्याक घाले? तुमी जेन्ना चोरी केल्या जेन्ना म्हाका एक सांगात राखी नायकाक कितले कमिशन दिले तुमी ह्या नुनेचे गटार आनी प्रोटेक्शन वॉल बांदपाक? आज हांगा प्रोटेक्शन वॉलूच दिसना। वयल्यान हांवें आज लोकां खातीर प्रायज दवरला की जर तर लोकां खातीर हे प्रोटेक्शन वॉल खंय दिसता किंवा राखी खातीर खंय आज गायब जाता खंयची टेक्नॉलॉजी खबर ना पूण हांगच्यान सकयल म्हणल्यार वचा तुमी हांगा खंयच प्रोटेक्शन वॉल ना। सो आज जर तर प्रोटेक्शन वॉल हांगा बांदलीच ना तर ताजे कंप्लिशन सर्टिफिकेट तुवें कशें दिलें बुंदावर? जे हांगा प्रोटेक्शन वॉलूच ना तर ताजी बिलां तुवें कशी पास केली बुंदावर आनी तेवूय बी आमचें नांव घालून तुवें कशें दिली बुंदावर? सो तूं चोर जाता तो जाता आमकां तातूंत भितर भानगडी कित्याक घेता? म्हणून आज स्पेशली म्हाका आज येवचें पडलें हांगा सांगपाक की आज हे चोरतात हे कामां करता हे सगळे मिलावटी करता आनी आमकां कित्याक मदीं घालता रे? तुमी आज बुंदावरकान हाजेर स्टेटमेंट दिवचें पडटलें कित्याक जेन्ना कंप्लीट ना तेन्ना तुका आमकां थंय एनामी असली घालपाक अधिकार ना। कित्याक त्या वेळार तूं सरपंच तूं मुखेली तुवें इन्स्पेक्शन करप आसता नाजाल्यार तुवें सांगप आशिल्लें की जॉयंट इन्स्पेक्शन करया। तुवें केलें जॉयंट इन्स्पेक्शन केलें तूं सांगतलो म्हणून खंयच्या तोंडान? तूंच हातूंत भितर भेदी आसा। सो आज हे दिलावर खानाक ही कॉन्ट्रॅक्टाची बिलां कशी पास जाली? पुण्या गांवाक आमी आसा आनी फाटल्यान प्रोटेक्शन हॉल जी आसा गायब जाल्ली आसा। लोक सोदतात आनी मिडिया आमी म्हणून सोदता पण ज्या तरेन तुमी ह्या जाग्यार आयिल्ली नाल्ल फोडपा खातीर एक्झॅक्ट तुमकां खबर आसतलें आनी रिकॉर्ड काडून पळयलो जाल्यार तुमचो सहभाग आसा। एन्युमसली काम जालां पयशे दिया अशें खंय तरी पेपराक आसा। हें कितें? 6-7 महिने पयलीं आमी आयिल्लीं खरें हांगा जेन्ना दिलावर खान इतले एडवान्स जाल्या की ते आमचे असले साधारण मनशाच्या दोळ्या मुखार दिसपी कामां करनात। सो हांगा कितें टेक्नॉलॉजी बी यूज जाली काय कित्याक राखी येतगीरूच तें गायब जावपाचें आनी हरशीं आसा तेंय म्हाका खबर ना। सो हांव पब्लिका खातीर हें ओपन फोरम दवरता की जशें गटार लोकांक सोदपाक मेळना पूण सरपंचाक तें खबर आसा अजून सरपंचान दाखयलें बी ना तें। सो हांवें तें 10,000 अजून दवरला। हांव सरपंचान एलोंग वीथ तागे टेक्निकल सेक्शन आसा तांणी जर तर हाडून तें म्हाका दाखयलें न्ही वीथ लोकां मजीर जाल्यार हांव ते 10,000 ताका दितां। आज हांव परत सांगता की हांगा जर तर तुमकां खंय जर तर प्रोटेक्शन वॉल जी 10 लाखाची बांदिल्ली आसा जाल्यार ती आज लोकांनी दाखोवची कोणीय येवन सोदून दाखोवची। सो हें जर दाखयलें जाल्यार ताका आज परत 10,000 दिता कित्याक आमकां काय हांगा दिसना। आनी पळयात ज्या कामा खातीर प्रोटेक्शन वॉल बांदपाची आसा ती प्रोटेक्शन वॉल काय दिसना पूण ती माती सगळी कोसून हे गटार म्हाका कळना की उदक वचपा खातीर दवरला काय परत हे प्रोटेक्शन वॉलांतलीच माती वचून ती व्हांवपा खातीर दवरला। हे कितें कसलो डेव्हलपमेंट आनी कितली खंयची टेक्नॉलॉजी हे यूज करता कळना। पळय आतांच हांव आसतना हांगाच गर्र आवाज जालो पळयलें जाल्यार ही पळय माती हांगच्यान कोसळटाली हांगा। सो दिसा पळया तुमी कितली माती आनी थोडे दिसांनी हे कितें हांगा प्रकरण जातलें म्हणून म्हाकाय खबर ना पूण आज नेत्रावयची जनता किंवा सांग्यावयली जनता की गोंयची जनता पळयतली जाल्यार म्हणटले की राखी नायकूच कित्याक करता। राखी नायकान ज्या दिसा ही फायल तातूंत भितर ही सगळी कामाचो नियाळ आशिल्लो जेन्ना सरपंचाच्या टेबलार दवरली विथ लेटर दवरलें की हाजेर कारवाय जावची सरपंचाक तिडक मारली अशी तिडक मारली मस्तकाक मारलें आनी ताणें म्हाका सरळ म्हणलें चड पडनाका भितर तोपता। आतां म्हाका कळ्ळें कित्याक तोपता तो। 5-5 लाखाची गटारां खाल्या प्रधानमंत्री कृषी सिंचाई योजना खाल्या बायले नावार खाल्या ग्रुपांनी खाल्या हांगा 10-10 लाखाची गटारां खाल्यात प्रोटेक्शन वॉल खाला। सो इतले जर तर पयशे जेन्ना मनीस हे खाता चोरता आनी एकटे मनीस म्हणटा ताजेर कारवाई करा
सहज त्या मनशाक राग येतलोच. सो आज हांव सरपंचाली कळमळ समजता की कित्याक ताणें म्हणलें, कित्याक हे पळय हें. पूण एक सांगता, सरपंच बुंदा वरक, तुका सरपंच केला ह्या गांवचे 7 वार्डांतले पंचांनी. लोकांची ज्या लोकांचे खुजेर तूं बसला त्या गांवक व्हॅल्यू आसा, पूण तुवें ताची आज गरिमा सामकी डावन केली. ह्या लोकां खातीर जे प्रोजेक्ट आसा ते तुजे बापायले बोल्सांतले पयशे न्ही, तुवें तुजे घरांतल्यान पयशे हाडूना हांगा. हे आमचे पयशे, ह्या लोकांचे पयशे, हे कश्ट करू लोकांचे पयशे. जे शेतकार आज शेत करता तातूंतल्यानूय ते टॅक्स दिता, असले लोकांचे पयशे. हे आज तांचे डेव्हलपमेंटा हे केल्या. सो आज तुम्ही ह्या लोकांक दाखयले आसतले की एक रस्तो करून उपकार केलो, तुमकां जाय तशें घेयात, अशें जायना. हे आज ही जी प्रोटेक्शन वॉल तुवें जबाब दिवचो पडटलो एलोंग विथ युअर कॉन्ट्रॅक्टर एंड टेक्निकल सेल. हांगची प्रोटेक्शन वॉल गायब कित्याक जाली आसा जाल्यार ती खंय आसा? राखी नायकाकूच दिसना काय? अमित नायकाकूय दिसना काय? तुमकां दिसता जाल्यार येवन दाखयात, तुमच्या मिडियाच्या कॅमेरांतल्यान दाखयात खंय आसा ती. सो दुसरी गजाल, BDO ऑफिसाक लेटर गेल्लें आसा विथ कंप्लेन विथ रिस्पेक्शन. BDO ऑफिस जागो आसा न्हिदला म्हाका खबर ना. BDO ऑफिसान प्रॉम्प्टली येवन हांगा इन्स्पेक्शन करचें. जर राखी नायक रॉंग म्हणटा, जो चॅनल उलयता तो रॉंग म्हणटा, जाल्यार आमचेर कारवाई करची. पूण जेन्ना वायस वर्सा जेन्ना हें जर तर रॉंग आसा, त्याही कॉन्ट्रॅक्टर आनी जे मनीस हातूंत भितर आसा तांचेरूय कारवाई जावपाक जाय. कित्याक ही लोकशाही आसा आनी लोकशाही भितर प्रत्येकालो आवाज आयको पावता, आमकांय अधिकार आसा. राखी नायक जेन्ना आज नुने गांवांक आयला, इतलोच हें की ह्यो ज्यो फायली सरपंचान आसात प्रत्येकाले हांव प्रत्येक गोश्टी हांव कागदा वयल्यान सांगता. दिस इज जस्ट